गोंया भितर जी आमची कल्चर आसा ह्या पावसा दिसांनी वचून धबधब्यांचेर न्हावपाचें आनी उडी मारपाचें आनी फाटलीं कांय वर्सां आमी जर पळयलें जाल्यार जीव वगडावपाचें तुमकां कितें दिसता हें पळयतकीर? अशें लक्षात येता की बरेचशे जे अपघात किंवा बरेचशे दुर्घटना ह्या धबधब्याचेर जाल्लेले आहा हेचे बरेचशे कारण हो सोरो आहा। आज भुरगे वतात थंय पूण कितें करतात, वतना बरोबर चिकन सोरो घेवन वतात थंय। आमी एक ल्हानशे डबे घेवन वताले, वी कॉल दिस पॅक लंच म्हणून। मजा करपाक एक लिमिट आसची पडटा, एक रिस्पॉन्सिबिलिटीन मजा करपूय हातून एक आसता। जे धबधब्याचेर येता सगळेच निसर्ग प्रेमी येता ते सगळेच तशें करता अशें म्हणना। काही जण जे येतात ते खरोखरच निसर्गाचे मोगी असतात, प्रेमी असतात आणि जाका निसर्गाची आवड असता।